सुरवातीक गीत गावया A28. A28. Sorvesporacia manak, nove git rodzul gaya, amci gati rodzoria, dane korunda koilya. Sorvesporacia manak, Santosan hegit gaidau. Sorvesporacia manak, Santosan hegit gaidau. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या बावतिजमान आमकां नामकरण जाता. ह्याच नांवान आमकां वळखता. जेन्ना कोणाचें नांव घेता ताचो उपकार आमच्या मुखार येता. आयचो सेवाधर्म देवाच्या नांवाची ओडवीक ओळखूंक उस्कायता. देवाच्या नांवाक फावो तो मान दिवंक ह्या मिसान कुरपा मागुया. आणि आमच्या भावान उद्गारलेली कल्पना आमचे नदरे मुखार आमी दवरुया. जायते फावटी देवाचें नांव मानान घेवंक आमी चुकल्या, तर ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून आमकां बोगसणे आमी मागुया. आनी सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडवो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor. Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor. ह्या वेळार थोड्योच घडयो ओगी रावन आमच्यो काशा गरजो आंकवार मारयो देशी देवाशी घालुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेंत नित्यांक कुवारमारेचे विनवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सुडय आनी सासणाचो संतोश बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. Amen. बागेवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलेलें आसा तितलेंच सांबाळात. हे म्हणणेचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर
एरा वन तुमी वोट म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा? आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बडाय कित्याक? हय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी गिरेस्त जाल्यात, आमचे विणें तुमची राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलेलें म्हाका जाय आसलें. आमात दोनदुतांक देवान निमाणो वर्ग दिलासो दिसता. आमी मरणाचें फर्मोण पडलेल्या मनशा परी जाल्या. हय, आखे रचनेक म्हणजे देवदूतांक आनी मनशांक एक तमासो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सवें शाणी. आमी अशोक्त, पूण तुमी सोक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही गोडी पर्यान आमी भूक आनी तान सोंसतांव. विंगले भोंवतांव, आमी मार खातांव. घरदार आमकां ना. हात पाय जोडूंक आमी कश्टतांव. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव. दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयतांव. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगळ्या मनशाचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लोजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोयऱ्यानार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सवें शुभ वर्तमाना उदेशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. सगळीं म्हणुया. आपणास उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आपल्या भक्तांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर राखून घेता, पूण सगळ्या नश्ट्यांचो तो भस्म करता. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगळ्यो रचना स्तुती करून सासना सासनाक. आमचो जबाब. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, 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 Soy, Soy. Sorvesporak, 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 Soy, Soy. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. Sorvesporak, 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 Soy, Soy.
Sorvesporak, Sorvesporak, Sorvesporak soisu. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आनिकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलोलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडूं नाय, पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलोल्या सोपुताक पाळो दी. तर हांव तुमकां सांगतां, सोपूत निबेल धरूं नाय, जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें शिवासन तें, जावं प्रितुमेच्यान कित्याक ताच्या पांयाची मनूय ती, न्हय म्हूण जेरुजाल्यान कित्याक व्हड राजाचें शार तें. तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवं नाय, कित्याक ताचो एकूय केंस तुज्यान धवो वो काळो करूंक जायना. तुमचें उलोवप इतलेंच जावं दी, होय जाल्यार होय, ना जाल्यार ना. हाचें वन ओगळें तें वायटोव्या कडल्यान येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज काल मोबायल सगल्या लागीं आसात. म्हाका उगडास आसा, जेन्ना हांव ग्रॅज्युएशन करतालों तेन्ना म्हजे लागीं मोबायल आसोंक नात, पूण आतांच्या प्रायमरी शिकतल्या भुरग्यां लागीं लेगून मोबायल आसतात. तांची ती नॅसेसिटी वो फॅशन तें म्हाका सोजमना. पूण माय पाय लागीं तर विचारलें जाल्यार तुमी तांकां मोबायल कित्याक दिला, जाल्यार माय पाय म्हणटात, फादर, तांचे सॅक्युरिटीक लागून आमी आमच्या भुरग्यांक मोबायल दितात. तांचे सॅक्युरिटीक लागून माय पाय मोबायल दितात जाल्यार जायते फावटी म्हाका आमचे फिरगोजेचो पात कुरकोसो तांचे सॅक्युरिटीचो म्हाका CID जावचो पडटा. पॅन्डेमिका पयलीं गजाल ही जालें तें. सोनवारा दिसा आमची वेदी सेवकांची जमात आसता आनी ल्हान ल्हान भुरगीं जमातीक येतात. जमात जाल्या उपरांत एकलें भुरगें आयलें आनी रडोंक लागलें, फादर, समबडी रॉब्ड माय मोबायल. आरे देवा म्हणलें, आतां आनीक हें गणीत कशें सुटावें करचें. विचारलें, तुजे कुशीक कोण बसलेलो? ताणें दोगांचीं नांवां सांगलीं. तांकां धाडलें, आपोवंक लायलें. तेन्नाच मिटींग काबार जाल्ली. बरें जालें. दोगूय आयले. तांचे लागीं विचारलें, एकल्या लागीं विचारलें, तुवें ताचो मोबायल काडला? तें म्हणोंक लागलें, ना फादर. मागीर दुसऱ्या लागीं विचारलें. ताका धाडलें, तुवें ताचो मोबायल काडला गो? तें म्हणोंक लागलें, ना फादर, गॉड प्रॉमीस फादर, हांवें ताचो मोबायल काडूंक ना. गॉड प्रॉमीस फादर. गॉड प्रॉमीस म्हणटाच म्हाका मातशें दुबाव पडलो. ताचो नंबर घेतलो आनी ताका फोन मारलो. फोन बॅगांत आसलो. फोन रिंग जालो. त्या भुरग्याक सांपडलें. त्या भुरग्याक लागीं हांवें विचारलें, तुवें देवाचें नांव घेतलें तरी पासून तुवें म्हाका फोट मारली, तर तुका हें देवाचें नांव घेवंक कोणें शिकयलां? तें भुरगें म्हणोंक लागलें, फादर, जेन्ना हांव घरांत कितें काडटा मामी म्हाका सांगता, खरेंच तुवें काडूंक ना? देवाचें नांव घेवन सांग. आनी देवाचें नांव घेवन हांव सांगतां. आयज तें भुरगें देवाचें नांव घेवन फोट मारूंक लागलां. देवाचें नांव घेवप ताका कांयच न्हू कशें जालां. आयज होच विशय आमचे मुखार दवरला. दुसरो मानामेंत आयज आमी नियाळ कोत्ता. हो मानामेंत आमी सगलीं जाणां, तो म्हणल्यार देवाचें नांव बेमानांत घेवं नये. आयज आमी आमकांच विचार करुया, हांव देवाचें नांव बेमानांत घेतां काय? देवाच्या नांवाक हांव मान दितां काय? विचार करची गरज. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी आमच्या आवय बापायचें नांव घेना. आमच्या आवय बापायचें नांव घेना. तांकां मामी डॅडी असल्या नांवांनी पाचारता.
वो कोणूय व्हड मनीस जाल्यार ताका सर म्हणटा हांव, दुसऱ्या नांवान ताका पाचारता हांव, पूण ताचें नांव घेना हांव. जेन्ना आमी नांव घेना तेन्ना त्या मनशाक आमी मान दिता. हें की चिंतप असले वागणुकेचें. आयज न्हू तुकाच विचार कर, माय पायचें नांव आमी घेना, शेपाय शेमायचें नांव आमी घेना, देवाचें नांव घेवप सारकें आसा? आनी भोव करून देवाच्या मानाक, देवाच्या नांवाक मान ना दिवप हें आमचें चिंतप सारकें आसा काय? विचार करची गरज. जेन्ना आमी देवाचें नांव घेता आनी भोव करून देवाच्या नांवाक मान दिना, तेन्ना प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी देव कोण तो जाणा जावंक आमी चुकता. देवान संवसार रचलो, पदवेदार देव, स्वताचो देव, हें सगलें स्वत मानून घेवंक आमी चुकता. आनीक आयचो सेवादोर आमकां हेच बाबतींत सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां म्हणटा, तुजें उतर जावं दी, होय जाल्यार होय, ना जाल्यार ना. स्वर्गीच्यान सोपूत जेन्ना तूं दिताय, देवाच्या नांवान जेन्ना तूं सोपूत घेताय, सोपूत मोडूं नाका. आयज आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया. हांव एक क्रिस्ती भावार्थी कसो हांव देवाच्या नांवाक मान दितां काय? वो देवाचें नांव हांव इबाडटां काय? वायट सोपूत घेतां, फोटी मारून देवाचें नांव हांव इबाडटां काय? विचार करची गरज. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कशे भाशेन आमी देवाच्या नांवाक मान दिना काय? दोनूच कल्पना घेवया. पयली सुवातेर, जेन्ना तूं फोट मारताय आनी देवाचें नांव घेवन फोट मारताय, तेन्ना तूं देवाच्या नांवाक मान दिनाय. जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा. जायते फावटी आमी उतर दिता, जावं एक चेडूं चेड्याक उतर दिता, चेडो चेडवाक उतर दिता. आयज तूं तुज्या उतराक विस्वासी आसा काय? तुज्या उतराक विस्वासी आसा काय? तूं फोटी मारून देवाचें नांव घेवन सोपूत घेवन दुसऱ्याक फटयता काय? जर तर तूं फोटिंगपणान जियेता, दुसऱ्यांक उतरांनी फटयता, नागयता, तेन्ना तूं देवाचें नांव सांबाळिना, देवाच्या नांवाक तूं मान दिना. जाल्यार दुसरे सुवातेर आमच्या कोरिन्या उदेशी, जेन्ना तूं देवाचें उतर घेताय, देवाच्या उतरा उदेशी तूं करतलो म्हणून भास दिताय आनी बोलतेंच करताय, तेन्ना देवाच्या नांवाक तूं मान दिनाय. हे दिसांनी पॅन्डेमीक चालू आसा, जायत्या लोक दुयेंत आसात आनीक आयकूंक येता ते भाशेन जायत्या लोकांनी जायत्या लोकांक नागयतात, फटयतात. एक दोतोर कसो तूं सोपूत दिताय आपल्याशी येतल्या लोकांक बरो करतलो म्हणून, पूण पळयल्यार जायत्या जाणांचो दोतोरांनी घात घेतला, जीव लेगून काडला. एक आदोगाद कसो तूं जेन्ना उतर दिताय स्वताक उबो रावतलो म्हणून पयशांचे आशेक लागून जेन्ना तूं फोटिंगपणाचो सांगात घेताय, कोरिन्यांतल्यान देवाक दिल्लो सोपूत तूं मोडटाय, तेन्ना तूं देवाच्या नांवाक मान दिनाय. इश्टानो, आयज आमी आमकांच विचार करुया. तूं तुज्या जिवितांत कसलो तरी धंदो करता जातलो, तूं कसलो तरी वावर करता जातलो, तूं एक टिचर आसतलो, तूं एक वेपारी आसतलो, दोतोर आसतलो, आदोगाद आसतलो, एक टेलर आसतलो, एक कूक आसतलो. तुज्या जिवितांत नदर मार आनी तूं तुकाच विचार कर, हांव म्हजो वावर प्रमाणीकपणान करतां काय? वो लोकांक फटयतां, लोकांक नागयतां काय? विचार करुया. आंकवार मारेची परबेक आमी तयार जाता. आंकवार मारेन आपल्या जिवितांतल्यान देवाच्या नांवाक मान दिलो. तिणें कोणाक फटोवंक ना, तिणें लोकांक नागोवंक ना. सेवे चाकरेचें तिचें जिवीत जालें, दुसऱ्याच्या आदाराक ती धांवली, दुसऱ्याच्या आदाराक ती पावली. हे परी देवाच्या नांवाक तिणें मान दिलो. आयज आमचें जिवीत तिच्या जिविता सारकें करूंक हें नवें तुका आनी म्हाका आपयता. तर ह्या नवेनांत, ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना आमच्या जिविताक कितें आपणावया. पयले सुवातेर देवाचें नांव राखूंक दोन कल्पना आमचे नदरे मुखार दवरुया. पयले सुवातेर सोत उलोवया. आमचे भाशेन एक म्हणणी आसा, तेल बुडत पूण सोत केन्नाच बुडचें ना.
आमच्या राष्ट्राच्या एम्ब्लमाचेर आमकां मेवता सत्यमेव विजयते ट्रूथ अलोन ट्रायम्स स्वता उद्देशीन जैती मेवता सोत केन्नाच बुडोना ह्या खातीर प्रितीच्या भयणी भावानू सोत उलोवया स्वतान आमी जिवया फोटींगपण पयस करुया आनीक सोत उलोवन कित्याक देव म्हणल्यार सोत उलोवन स्वताक गोवाय दिवन देवाचें नांव पयले सुवातेर राखूंक वावरुया दुसरे सुवातेर आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो आमी वेव्हारांत घालुया जें उतर आमी दुसऱ्याक दिता तें उतर जिवितांतल्यान पाळुया तेन्नाच की आमी देवाचें नांव राखूंक पावतल्या तर ह्या सेवा धर्मांत वांटो घेतना आमच्या जिविताची यात्रेन पॉयंट करतना देवाची नांव राखूंक वावरुया आनीक देव आपयता तेन्ना आमकां सासणाचो इनाम फावो जावंक आमकां सगल्यांक कृपा आनीक बळ ह्या सेवा धर्मांत आंकवार मारी उद्देशी मागुया सगळीं उबी रावया आनी थोड्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी देवा मुखार घालुया पाप साहेब बिस्प साहेब आनी यादनिकांनी देवाच्या उतराचेर पातयेवन चलतले नमुणे जावंक तांकां कृपा मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका कोरोना पिडेक लागून जायतीं जाणां सोंपून गेल्यान आनी जायतीं जाणां सोंसतात सोंपून गेल्यान सोर्गीचें राज तशेंच तळमळटोल्यांक पेखवणी मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका सिल्ली कारामरोड वाड्यांतलो दर एक कुटुंब मायेच्या हातान घालुया आनी सोदांकाल हे कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी देवाच्या नांवांक सोदांच ह्या कुटुंबांनी मान दिवंक तांकां कृपा मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका कोविड-19 पिडेक जबाब दिवंक जायतीं आमचीं भाव भयणां वावुरतात तांच्या वावरांत यश आनी तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक सुरक्षा मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका बोदयाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार आमच्यो थोड्यो गरजो दवरल्यात तुजी खुशी जाल्यार त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं खाल तिकायेन आनीक विस्वासान मागता हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी भेटवणेच्या वेळार गीत गावुया C6 पेज 30 C6 बागेंतल्या फुलां मोदें रानांतल्या झाडां मोदें कोणींतल्या दाटू मोदें ईश्वराक सोडले देडे जेजूच्या काळजाक सोबे बेटोयता काळीज मोचें जेजूच्या काळजाक सोबे बेटोयता काळीज मोचें जवदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखवाली दिला आनी मनशाच्या वावरान तयार केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो
म्हज्या भयणी भावानो, हें म्हज्या आनीक तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. प्रार्थया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरेतावन जोलून घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आनी अशें आमची बेटोणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आनी ती सर्वेस्पोरांत येवपाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयोशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मरीचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिन वासणेचें गीत गावन तुजी कोनवालाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता. सर्वकाळी मनशाताय कितली उप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजी ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशीं देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. ताचे वाखाणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dall'aranzo sorvespor tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. उत्सर्गी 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 तुका जोय जोय. sorvesporace नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. उत्सर्गी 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 तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी खांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्थाचो गुटपोर गोटुया सोम्याची सुवामी होंडो खाता आनी हे कांसिंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवांत सोर आमी तुझे मरण पुरगुठाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते सगळे आमच्या मेलेल्या भाव भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुळीत मुकामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची सगल्या आमच्या चिंचणकार भाव भयणांची गांवांत आशिल्ल्यांची आख्खे सृश्टींत मोडल्यांची दुखेस्तांची पिडेस्तांची खरीद भाशेन ही कोवीड पिडा जावन जायती आमची भाव भयणां गोंयकारां आनी समेस्तां जायतीं ह्या सुसल्यांची दोया कर म्हूण मागता हांव आंकवार मारी देवाची माई संगती बागून दोळून दुतां बागून पाद जेवाज आनी सोर काळींत कमानोल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकांय फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरवंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान अंतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
आत्मीक कोमुन्यांव म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. कमेन्यावाच्या वेळार गीत गामुया. R42 पेज 198. R42. Jesu nakamaka kreskai, Jesu karge sokli bodai, tu Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu smakazai. Jesu, tu Jesu, tu Jesu, tu smakazai. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बागोत आंकवार मारेक जल्मलोलो तो क्रिस्त जेजू खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमची सोडवण जाली म्हूण आमी संत मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या भावार्थान आमची काळजां थीर कर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो घेवन सुर्गीचे मोहिमेन ताच्या सांगाता सासनाक संतोश भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार दिव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गामुया. T15 तिसरो आनी चवथो श्लोक. T15. Papiacio torque saglio, Kudiace dole oko, White wigna amci poiskor, Macum ge fostu porio, amci mai monondakoi, Jesu magam cekati, munisau amci pasor, doi tukang monta avoi. बरवशाचे माये आमचे पासत विनोती कोर. Kristus Bethlehem kafawon saucha. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा बोबा घेवन तांकवार मरेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोश थाव. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. Amen. देवाचो आदार आसूंक सदांकाल आमचे ताय. Amen. सगळे आमचे मान बागोवन आमच्या आंकवार मरेचो बरवशाचे मायेचो आशिर्वाद घेवया.
गीत गाऊया T20 पेज 212 T20. Calchiratitli, fadia puritu, Mariu detai, Aki pritvici, Surya puritu, Rani pozoltai, Dupa puritu, Tuja gunaco, Dum și braitai, dum și braitai, Tuja payashi, Pormul sayam tu, Sogliang pavoitai,